नमस्कार, गोवा टुडे तुष्मा परवाचा येवकार सविस्तर खबरां आदी हेडलाइन्स. These headlines are brought to you in association with Morning Mantra. Healthy heart, healthy life. 2022च्या विधानसभेक काँग्रेसीन जाहीर केले पहिले 8 उमेदवार. कामत आणि अलेक्स अणभवी जाल्यार उरिल्ल्या 6 जाग्यार संकल्प सोडून चडशे नवे उमेदवार. बीजेपीचो पहिलो आमदार फुटलो. आलिनान आमदारकी आणि बीजेपी सोडून आपात मारली एंट्री. बहुमत 21 फुटिरांचे, विधानसभा 35ांची. वासनाकांड बीजेपीचो आमदार मंत्री मिलिंदाक भुजले. काँग्रेसीन नाव एक्सपोज करतनाच राती भितर सीएमान घेतलो राजीनामो. मिलिंदाच्या कार्यकर्त्यांनी लासली संकल्पाची प्रतिमा. दिल्ली बंगालात प्रदूषण वाढले. थंयची सवणी गोंयांत. मुख्यमंत्र्याचो टीएमसी आपाच्या फुडाऱ्यांक पॉलिटिकल ट्युरिझमाचो थोमणो. मालाफ्रिका जाले गोंयचे राज्य फुलपाखरू. सरकाराच्या बँक प्रायव्हेटायझेशना आड भौशीक बँक कर्मचारी संपार. 2 दीस बँक व्यवहार बंद. सरकार प्रायव्हेटायझेशन फाटी घेना जाल्यार खंय आंदोलन खर. लिक्विडेट केल्ली म्हापसा अर्बन घेवपाचो धनवर्षा ग्रुपाचो प्लान. केंद्रीय अर्थ मंत्रालयाकडेन ग्रुपाचो पत्रव्यवहार. 200 कोटी गुंतवणुकीची तयारी. धनवर्षाचो चेअरमॅन उलयलो प्रुडंटाकडेन. पीडब्ल्यूडी मंत्र्यान जॉब स्कॅमाचेर तोंड उगडले. भुरग्यांक खंय परीक्षा दिवन मेरिटाचेर जॉब. उमेदवार सिलेक्ट जावना ते आमदार दुखवल्यात. स्कॅम आसल्यार खंय पुरावे हाडात. मोपा विमानतळ प्रकल्पात चल्ला मोठे स्कॅम. 27% वाटो अजून सरकाराकडे ना. जीएमआर स्टेक विकता दुसरे कंपनीक. सुदीन म्हणटा जीएमआराक रान मेकळे. विधानसभा वेंचणुके खातीर काँग्रेस पार्टीन उमेदवारांची पहिली वळेरी जाहीर केली. 8 मतदारसंघां खातीर काँग्रेसीन उमेदवार निश्चित केले. दिगंबर आणि अलेक्स या आमदारांची सिटां तशी दवरून नवे 6 उमेदवार जाहीर केल्यात. म्हापशा सुधीर कानोळकार, ताळगांवा टोनी रॉड्रिगीज, फोंड्या राजेश वेरेकार, मुरगांवा संकल्प आमोणकार, कुंकळे युरी आलेमाव आणि केप्यां आल्तोन डिकोस्ता. ब्रेस्तारा बीजेपीचो पहिलो आमदार फुटलो. कुट्टाळची आमदार अलिनान आमदारकी आणि बीजेपी सोडली. मातांनी जे बीजेपीत गेल्लो ती बीजेपी आज उरिल्ली ना म्हूण कोळसो आणि रेल्वे डबल ट्रॅका आड आवाज काढपी अलिनान बीजेपी सोडली. बीजेपी सोडून तिणे आपात एंट्री मारली. विधानसभेत अर्ध्या वयर आमदार फुटीर. I have resigned for valid reasons. The party that late Matani Saldana had joined, and after his demise, I stepped into his shoes, is no longer the same party. The party seems to have forgotten all its principles, and there is bedlam in the state. Nobody knows who's coming into the party, nobody knows who's going out of the party. 2022 contest करतली इलेक्शन. Yes. तुम्ही contest करतली. करतली. मॅडम असे फिलर्स येताले की पार्टी तुमका तिकीट दिवची ना म्हणून तुम्ही डिसिजन घेतला. हांव नका पार्टी दितली ओ ना. पार्टीन म्हाका सांगूंक ना अजून. माथांनी आशिल्लो जाल्यार आज खंय तरी उपासाक बशिल्लो दिसपाचो खंय. I was never meant to be a politician. If I am here today, it is because I am in the shoes of late Matani Saldana, who died of a heart attack out of sheer exhaustion, having worked hard to win as the BJP MLA. And if Matani Saldana was here today, he would be fasting someday or the other. माविन म्हणटा तिका जिकोन हाडप सोपें नाशिल्लें. आता पार्टी दिता त्या उमेदवाराक माविन जिकोन हाडटलो. We are more sure of getting all 4 seats now. I can say with all the emphasis, BJP will get all the 4 seats now, because last time I had a very difficult time helping her out to get elected. The whole of Sankwal knows. 2017 ते 21 मेरेन गोंय विधानसभेचे 40तले 21 आमदार फुटले.
म्हणजे विधानसभेन बहुमत फुटिरांचे, तातूंतले 18 बीजेपीन, 2 टीएमसीन आणि आलिना सध्या आपाच्या वाटेर. वेंचणूक तेंकता म्हळ्यार तिकेटी मेळनाशिल्ल्या आमदारांचे अजूनय हांगचे थंय जावपाचें उरला. सांज मेरेन आलिना साल्डानान आपान प्रवेश केलो. अलिनाच्या रेजिग्नेशना उपरांत गोंयच्या 40 आमदारांच्या विधानसभेंतल्या डिफेक्ट जावपाच्या आमदारांची संख्या पावली 21. ह्या सगळे डिफेक्शना सगळे ओपोजिशनाचे पार्टी वा अपक्ष असले जे राजीनामो दिताले वाटेर डिफेक्ट जाताले. अलिना ही एकटीच आमदार जी बीजेपींतल्यान फुटल्या. बीजेपी 27 आमदारांची जी फर्स्ट आमदार बीजेपीची फुटली ती अलिना. सिनियर व्हिडिओ जर्नलिस्ट ओमकार फळारी वांगडा लोकी चिलकार, प्रुडंट खातीर. वासना कांड बीजेपीचो आमदार मंत्री मिलिंदाक भुजले. काँग्रेसीन नाव एक्सपोज करतनाच राती भितर मुख्यमंत्र्याच्या बंगल्यार वचून मंत्रीपदाचो राजीनामो. मुख्यमंत्री सावंत आणि तानावडे म्हणटा वासना कांडाच्या केल्ल्या आरोपांची चौकशी जातली. सध्या मिलिंदाची कॅबिनेट सुवात मुख्यमंत्र्याकडेन. सांजे मिलिंदाच्या कार्यकर्त्यांनी संकल्पाची प्रतिमा करून जाळी. बायला रडली, तांकां खंय मिलिंदूच जाय. आम्ही एक सेक्स स्कॅन्डलाचे आम्ही एक्सपोज केले. या प्रकरणात ह्या सेक्शुअल स्कॅन्डलाक जो इन्वॉल्व आशिल्लो सुद्धा मंत्रिमंडळांतलो मिलिंद नाईक तुमचे एलिगेशन झाले. तुमचे एलिगेशन तुम्ही रेजिग्नेशन दिला. तुमचे एलिगेशन झालं ते सांगा न्हू. तुमचे एलिगेशन तुम्ही पूर्ण तुमचे काय आहे ना सेमाक म्हणलें तेणे आपण राजीनामो दिता फ्री अँड फेअर जावन काय प्रॉब्लेम ना. ओके विलिंगली रिजायन जालो. मिनिस्टर मिलिंद नाईक हाणें आपलें रेजिग्नेशन जें आसा फ्री अँड फेअर इन्व्हेस्टिगेशन जावचें हाज्या खातीर तेणें आपलें रेजिग्नेशन दिलें आज. कॅबिनेट पोस्ट वेकंट उरतलो. कॅबिनेट पोस्ट वेकंट उरतलो सर कितना. मिलिंदाची लज गेली. ताचे कार्यकर्ते रस्त्यार. गिरीश आणि संकल्पाची प्रतिमा करून जाळली. रस्त्यार येवन बायलो रडल्यो, तांकां खंय मिलिंदूच जाय. आमच्या भुरग्यांक खूब काल राती आमी भुरगीं न्हिदोंक ना. आमी 1:30 ते 2 जायसर आमी भुरगीं सगळीं उलयतालीं. आमी रातभर न्हिदूंक ना. सरान अशें आमकां न्यूज पावले रे आरोप जाले सर पे हमारे आरोप है और जीएम से मांगते हैं कि जल्द से जल्द उसका इंसाफ करे और मिनिस्टर हमारे सर को ही दे. उसको आरोप डालने का उसका पुराना पेशा है. तांणी कितें प्रूफ सबमीट केल्या म्हाका खबर ना ते प्रूफ कशें आहा. वेदर इट इज मॉर्फन प्रूफ्स आहा की लायव्ह प्रूफ्स आहा. आमच्या सराचेर जो अन्याय जाल्लेलो आहा त्या सराक आमी न्याय दिवपासाठी सगळी जमलेली आहा. आमी हे मान्यच करना की आमचो सर अशें करूंक शकता. राजकारण सगळ्यांनी करचें पण एक राजकारणी पॉलिटिक्सान जर ऑपोजिशन आहा जाल्यार तेणी एक कन्स्ट्रक्टीव ऑपोजिशन करचें. इतके जाल्लेले आहा न्हू. इतर तर इतले तर ताचेर सत्य आसा जाल्यार ही महिला कितें हांगा आसतली. महिला ज्या जाग्यार आसता सत्य आहा थंयसर शक्ती आसता. शक्ती आहा थंयसर महिला आसता. हांव सांगता की कोण केला ते कोण आमोण करचो तो कोणू असो घाणीन हात घातला पळय तेणे ते घाण तेकाच लागलेली आसतली ती आमकां न्हय. गिरीश चोडणकर थर्ड क्लास मनीस. हे मनशाक लायकी ना पंचायत इलेक्शन जिखपाची. तो मनीस येदे व्हडले 4 फावटी जिखलेले आमदाराक तो अशी नाका जाली एलिगेशन करता. 2-3,000 लोक एकठांय जालो आहा. आमच्या सराक फाटल्यान आहा. बायलां पासून सराक फाटल्यान आहा. आनी हांव आमोणकरांक सांगता की डर्टी पॉलिटिक्स आमकडे हावनाका. एकान जावना. मिलिंदाची आनिकूय असली कांडा पावल्या म्हण संकल्प हेड ऑन सांगता. एक बायले कडेन पर्यंत उरलेले ना. ही एक विक्टीम ना. अशी कितलीशी विक्टीम आसा जी आनी थोड्या दिसांनी ओपनली फुडें येतली. ऑलरेडी एक 2-3 जाणांनी म्हाका कॉन्टॅक्ट सुद्दां केले कितें बाबा जे तुवें एक्सपोज केला ते बरोबर केला कित्याक अशे भितरसून आमी सुद्दां गेल्लेले आसा म्हणून. नाव दिस इज अ व्हेरी सिरियस चार्ज. यू आर सेइंग दॅट देर आर मोर विक्टीम्स. येस. यू आर सेइंग दॅट देर आर मोर केसीस. रायट. आणि तू म्हणटा की फुडल्या कांय दिसां भितर अनेक केसीस भायर सरतली. सेम मंत्र्याच्यो. सेम मंत्र्याची. व्हेरी सिरियस चार्ज. व्हेरी सिरियस चार्ज अँड फ्रॉम द सेम कॉन्स्टिट्युएन्सी. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीच्या येवकाराची तयारी नेटान. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत आणि बाकीच्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी आझाद मैदानार वचून थंय जावपा आशिल्ले कार्यावळीची तयारी पळयली. मिरामार तशेंच श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमार वचून सुरक्षा वेवस्था आणि बाकी वेवस्थेच्यो बारीकसाणी पळोवन घेतल्यो. प्रधानमंत्री 19 डिसेंबराक गोयच्या 60व्या मुक्ती दीस सुवाळ्याक येता. दिसभर राजधानीत तांच्यो कार्यावळी आसतल्यो.
आज तुम्ही इन्स्पेक्शन करपा आयिल्ले मोदी विजीट माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी 19 तारखेर 60वो मुक्तीचो दीस सेलिब्रेट करपा खातीर गोंयांत येता तेजो रिव्ह्यू घेवपा खातीर हांव जस्ट आशिल्लो म्हाज्या बरोबर आमचे पुराय CS आनी सगळे एडमिनिस्ट्रेशन हे बरोबर आशिल्ले माननीय मोदीजी SPM श्यामा प्रसाद मुखर्जी स्टेडियम थंयसर देंवतले थंयच्यान डायरेक्टली आझाद मैदानाचेर पयलीं येतले आझाद मैदानाचेर रीत ले करतले श्रद्धांजली फ्रिडम फायटरांक दितले हांगासल्यान डायरेक्टली मिरामार वतले मिरामारची तयारी ऑलरेडी सुरवात जाल्ली आसा थंयसर फ्लायपास परत शीप सॅल्यूट्स हे सगळे थंय आसतले आणि ताज्या उपरांत डायरेक्टली ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी स्टेडियमान वयतले थंयसर जे 3-4 वेन्यू आहा त्या 3-4 वेन्यूनूय बी आमी सगळ्या लोकांक पळोवपाची आनी बसोवपाची अरेंजमेंट केल्ली आसा एक्सपेक्टेड क्रावड मोर दॅन 50,000 क्रावड्स वेगवेगळ्या तिनूय वेन्यूचेर मेळोन हो उपस्थित आसतलो तितून डिटेल कार्यक्रम जो आसा डिटेल प्रेस तुम्ही सगळे वेन्यू इन्स्पेक्ट केले आता सगळ्या वेन्यू जे आसा पर्सनली हांवें वचून मॉनिटर केला इन्स्पेक्ट केला सगळी कडेन वेगवेगळी तयारी कशी चल्ल्या आनी कितें ही पळयत आसा वेगवेगळे कडले अरेंजमेंट्स वेगवेगळे एजन्सीज आनी ते पळयत आसा तांची सेक्युरिटी SP जी ते गोंयांत आसा ते सगळी कडले मॉनिटर गोंयांत पॉलिटिकल ट्युरिझमाकूय सरकाराचो येवकार दिल्ली आणि बंगालात प्रदूषण वाडला म्हूण थंयची सवणी फिरतेर गोंयांत येवंक लागल्यात म्हूण मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताचो TMC आणि आपाच्या फुडाऱ्यांक थोमणो मुख्यमंत्री बर्ड फेस्टिवलाक उलयतालो सरकारान आयडिया मालावरिका फुलपाखराक राज्य फुलपाखरू घोषित केला यानी हमारा इलेक्शन नज़दीक है इसलिए दूसरे स्टेट से यानी और कुछ पक्षी भी यहाँ यानी पॉलिटिकल टूरिज्म को भी बढ़ावा देने के लिए आ रहे हैं इसी तरह से यानी दिल्ली में पोल्यूशन ज़्यादा हो गया है इसलिए दिल्ली से पक्षी यहाँ आने लगे हैं बंगाल में भी पोल्यूशन ज़्यादा हुआ है इसलिए बंगाल से भी पोल्यूशन के लिए उनके पक्षी भी यहाँ फ्लाई कर रहे हैं लेकिन हम पॉलिटिकल टूरिज्म का भी स्वागत करते हैं हर तरह के क्योंकि गोवा इट इज़ नोन फॉर द tourism. That's why we are welcoming for all, for every type of tourism का हम welcome करते. तो दोनापावला इंटरनॅशनल सेंटरान राज्य बर्ड फेस्टिवलाक उलयतालो सरकारान मलबार ट्री नम्स फुलपाखराक राज्य फुलपाखरू घोषित केला Today we had already declared the state butterfly. It is an Malabar tree nymphs. We have declared already the state butterfly. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट गोंयांतूय भौशीक बँक कर्मचाऱ्यांचो 2 दिसांचो बँक स्ट्रायक बँकांचे खाजगीकरण नाका कर्मचाऱ्यांच्या परमनंट नोकऱ्यांचेर परिणाम जातलो सरकारान प्रायव्हेटायझेशन फाटी घेना जाल्यार खंय आनीक मोठ्या प्रमाणात आंदोलन सरकारी बँकांनी लोकांकडेन सारको वेव्हार जायना ताचेर युनियनाची जाप ना स्टाफ कमी एक्शन घेतले अशें वेलेवर जापो The banking laws amendment bill of 2021 it is to be placed in the parliament. So all the bankers are agitated and they are protesting. So today and tomorrow there is a strike, 2-day strike continuous. It will be very expensive for the customer if the public sector banks privatize. And for privatization, public sector banks, it is say what I can say that effects is there is also job security. No job security will be there for employees. जेन्ना तुम्ही प्रोटेस्टाक वता की प्रायवेटायज जावचें न्हू सो एक तुमचे वटेनच्यान तुमकां दिसना की रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा की जो तुमचेर अशी टिका केली गेली वता की सारके बिहेव करिना नाल्यार सारके टायमार कामां जायना हे गजाली सुदारपाचे टायमार जायना जे काउंटरार सांगता काय तूं पब्लिक इज सेइंग द स्टाफ इज बिहेविंग एरोगेंटली that is what they are saying. If there is a complaint then banks take the call what to do and they study what is the complaint issues raised by the customer. लिक्विडेट केल्ली म्हापसा अर्बन बँक घेवपाचो धनवर्षा ग्रुपाचो प्लान बँक चलोवंक दिवची म्हणून ग्रुपान केंद्रीय अर्थ मंत्रालया कडेन पत्रव्यवहार केला ग्रुप 200 कोटी गुंतवणूक करून ती बँक परत सुरू करूंक सोदता मल्टी स्टेट बँक आशिल्ल्यान गोंया भायर वचपाचो प्लान ग्रुपाचो चेअरमॅन अंशुमन जोशीन प्रुडंटाक प्लान सांगलो सहकारी बँका बदला ही बँक स्मॉल फायनान्स बँक म्हणून चलोवपाचो धनवर्षाचो प्लान मनोहर पर्रीकराचो बापूय हे बँकेचो एक फाउंडर मेंबर आशिल्लो म्हणून सांगूंक अंशुमन जोशी विसरलो ना I think it's a very good bank.
It was eventually, founded by the father of Mr. Parrikar, at some point of time. So it has a vision. पुढे पब्लिक ऑफरिंगावरवी स्टॉक मार्केटानूय वचपाचो धनवर्ष ग्रुपाचो प्लान. Well, going through some of your articles, I've read that you are also trying to revive the MAPSA Urban Cooperative Bank. So, well, that is correct. The procedure? That is correct. We've just given a proposal to the Finance Ministry in reference to and proposed investment of 200 crores, which would be coming into MAPSA Urban Cooperative Bank, subject to approval of the Finance Ministry. Once we receive that, we should be investing 200 crores in the bank, eventually with the objective of eventually reviving the bank. Yes. And I think it had 24 branches, which was amazing for the bank. And I think if you look at a state like Goa, it also has the area of operation permission from the multi-state registrar, the central registrar, under the Multi-State Cooperative Societies Act 2002, that it can basically operate out of many other states except Goa as well. So I think it'll be amazing for for this bank to revive, because this can go nationwide. As per the High Power Committee of RBI, there is a policy which allows cooperative banks to convert into a small finance bank. So if capital is infused in this bank and the cancellation of the license is stayed by the Honorable Finance Ministry, then I think we would be able to go ahead and convert this into a small finance bank, which will be a joint stock company. And simultaneously, we can also go for public issue in the near future. So I think the bank would do really nice, and I think it has a phenomenal history. And I think looking at the bank, I think almost every Goan is almost very much aware of the bank. So it has its own, its own name, identity. Its own identity, and not just that. The best thing about the bank is going to be, I think it's a perfect bank for making it a small finance bank. Also a commercial bank. It's a scheduled. ब्युरो वांगडा प्रुडंटा खातीर लौकिक शिलकार. आता कमर्शियल ब्रेक रोखडेच मेळया. आत्मनिर्भर भारत आणि स्वयंपूर्ण गोवा हे सपन मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी गोंयांक दाखयला. EDCची मुखेलमंत्री रोजगार येवजण नव्या उद्योजकांक कमी व्याजदरान रीण दितात. असोच एक तरणाटो श्रीदेश वेळी जाणी ह्या येवजणेचो स्वयं रोजगारा खातीर लाभ घेतला. स्वयंपूर्णतेकडेन वाटचाल करता आसतना कमी व्याजदरान आर्थीक पाठबळ मेळप हे गरजेचे. कमी व्याजदर आणि एकूण रकमेतले 50% भायरूच अर्धे भांडवल ही या येवजणेची खासियत. ह्या येवजणेचो लाभ घेवन गोंयभर साबार उद्योजक तयार जाल्यात. माझे असले तरणाट्यान, माझे असले भुरग्यान समज स्वता खातीर कितें तरी करपाक जाय आनी तांकां इन्व्हेस्टमेंटाचो खंय ना खंय धक्को बसता, बाबा तेंचे फायनान्शियल बॅकअप सारकें ना, बाबा तांकां खंय ना खंय कसलो तरी सपोर्ट जाय पयशा वाटेन, जाल्यार तांच्यांनी अवश्य EDCन वचचें. आपूण स्वता खातीर एक कितें तरी करतलो आनी दुसऱ्यांक जॉब दितलो अशें चिंतून बाबा ते EDCंतल्यान जाता तितलो फायदो घेवन आपणी आपल्यालो ओन बिझनेस स्टार्ट करचो. तरणाट्यांनी ह्या येवजणेचो लाभ घेवन स्वयंपूर्णतेकडेन आपली वाटचाल करूं येता. Old Goa Virgin Coconut Oil is organic cold pressed, made from fresh coconuts. Just 1 spoon a day. Old Goa Virgin Coconut Oil increases metabolism, boosts immunity. Old Goa Virgin Coconut Oil is most powerful health supplement on earth. Buy at your nearest pharmacy or superstore. PWD मंत्री दीपक पावसकारान निमाणे PWDचे जॉब स्कॅमाचेर तोंड उगडले. पैसे घेवन नोकऱ्यो म्हणटा तो आरोप खंय फट. भुरगे एग्जाम दिता, पास जाता आनी मेरिटाचेर खंय तांकां जॉब मेळटा. कोणाच्या उमेदवारांचे सिलेक्शन जावना ते आमदार खंय दुखावले आसतले. स्कॅम असल्यार पुरावे हाडात. स्कॅम वाऱ्यार घालपी BJPचो आमदार बाबुशाचेर चाप. पंचायत स्कॅम चल्ला म्हूण पणजेचो आमदार बाबुशान PWD मंत्री पावसकाराचेर आरोप केलो. गोवा फॉरवर्डाचो मुखेली विजय म्हणटा नोकऱ्यांचे मेनू कार्ड लागला. मोगोचो सुदीन म्हणटा आपुणूच हे स्कॅम भायर काडपाचो. बाबुशाचे अभिनंदन. आरोप करता आसतना काही गजाल्यो आरोप करता आसतना विचार करपा जाय. आरोप करप्यांनी बी कितें आरोप करता एविडन्स दाखोवन आरोप करपाचे. एविडन्स नासतना आरोप करून तेजेर कांय तथ्य ना. तुमच्याच पक्षाची माणसं आरोप करतायत, विरोधक करतायत आणि तुमच्याच पक्षाची करतायत. हय,
काही लोकांक कितें आसता मातशें दुखतात न्ही, कित्याक प्रत्येकाक दिसता आपापले कॉन्स्टिट्युएन्सी चडांत चड जॉब दिवचे, आनी ते कितें आसता जेका जो एग्जाम दितलो पेपर भरितलो मेरिट लिस्टार येतलो तोच सिलेक्ट जातलो. हे आता आमी वशिला लावंक शकना. PWDच्यो एग्जाम जाल्ल्यो ज्युनियर इंजिनियर आनी TA, आनी सिवेज कॉर्पोरेशन जे आसा ताका 3 टेक्निकल इंजिनियर जाय आसले. त्या प्रमाणे दोनी विशयाचेर एग्जाम जाल्ल्यो. आतां त्यांनी थंयच म्हणून इंजिनियर म्हणून एग्जाम दिल्ली खंय PWD JEE आनी टी, थंय तो फेल जालो. सिवरेज कॉर्पोरेशनान त्याने एग्जाम दिली, थंय तो पास जालो. त्याने पेपर भरला, तो पास जालो. आमचो पूर्ण पाठिंबा आसा, आमच्या सरकाराचो पूर्ण पाठिंबा आसा. सीएमच सांगतो पॉसिबल नाही तर पाठिंबा देऊन उपयोग काय, त्यांना जॉब पाहिजेत ना. आता पयलीं तांकां घेता तेन्ना तेंच्यांनी विचार करपा न्ही. जॉब जेन्ना आतां जॉब एप्लाय करता आसतना प्रत्येकान विचार करपाचो, हो जॉब एप्लाय करतरी आपल्याक कितलो त्रास जातलो. एप्लाय करता खूब तरे जॉब आसता न्ही, कॉन्ट्रॅक्ट जॉब आसता, 11 म्हयन्याचे जॉब आसता, ऑटोमॅटीक रिन्युअल जॉब आसता. तर एप्लाय करता आसतना पळोवन एप्लाय करना ते केले. आमी करता न्ही. बिकॉज एवरी कॉन्सिडंट जाला आसा, देन वाय दॅट वन मिनिस्टर MLA हॅड एलेज्ड यू, कित्या खातीर तो आता पळय आतांच क्लियर केलो मरे. तुवें आतां सांगा प्रत्येकाक आपले मतदारसंघाक भुरग्याक जॉबा लावपा जाय. ते हांवें करूं ना म्हणून मागीर उलयत तो हांव कसो करतलो. हांव एग्जाम घेता. दीपक पाऊसकारान आपल्या कडल्यान इतले पयशे घेतल्या म्हणून एक मनशान येवन सांगचे, आनी ताणी सांगचे न्ही तो बाबा त्यांनी एप्लाय करपा जाय, एप्लाय करून तो ते पास जावपा जाय, आनी पास जाल्ल्या भुरग्यांनी सांगचें आपल्याक पयशे घेवन पास केलो म्हणून सांगचे न्ही. आसा न्ही इतले आतां कॅन्डिडेट जवळ जवळ 368 हे आतां कॅन्डिडेट हे इंजिनियर आसा, ज्युनियर आनी TA पास जाल्या, आनी वेटिंग लिस्टां आसा. जे प्रमाणे मेरिट लिस्टा प्रमाणे टेक्निकल आसा ते डायरेक्ट सांगता की आमकां अशें विचारलेलें म्हणून. कोणी PWDचे टेक्निकल आशिल्ले. अरे बाबा जो लिस्टा ना तांकां कशें विचारतलो तूं. 30 लाखाक जॉब विकते तुका आतां सांगलें मरे पॉयंट करता ते रिपीट करता. तुका आतां कितें सांगलें तें कितें सांगलें तुका कन्नडीन सांगू. ह्या फाटल्या सरकारान ही कितें कर्म केल्या तेजे खातीर हे भुरग्यांक त्रास जाता. हे मोर्चा बिर्चा तेजे खातीर जाता हे. पूण आमकां कितें आसता, म्हाका सुद्दां आयजूच आमकां सांगलें म्हणून आयजूच जायना. 1 वर्स तरी लागता ती फायल जी आसा अप्रुवल मेळपाक. कित्याक तेंचो जो फायनान्साचो विशय आसता, तेंचो जो गव्हर्मेंटाक जॉबा जे घेता तुका तो खबर आसतलो. मोपात सगळ्यात मोठे स्कॅम चल्ला. विमानतळ प्रकल्पातले 27% वाटो अजून सरकाराकडेन येना. वेल्यान GMR कंपनी खंय भायले भायर आपलो स्टेक दुसरे कंपनीक विकता. नोकऱ्यो विकपाचे स्कॅम 70 कोटींचे. CBI चौकशी करची म्हूण सुदीन मागता. उद्देगीक जमनी आणि मोपा प्रकल्पात मोठे स्कॅम चल्ला म्हूण मगोन इशू काडला. GMRचेर मुख्यमंत्र्याचो खंय कसलोच कंट्रोल ना. आज बसून हो स्टेक गोवा गव्हर्नमेंटाक मेळूना. हो स्टेक कंपनी कडेनच उरला आनी कंपनी एज पर माय नॉलेज ही कंपनी हो सगळें विकता दुसरे कंपनी. आतां हांव कितें उलयता, आतां हें उलयता हांव तुमकां, ही कंपनी GMR कंपनी आपलो गोंयचो स्टेक दुसरे कंपनीक विकता. आतां ही जबाबदारी कोण घेतले मुखार. हो 26% 28% आमचो स्टेक आसा तो आज बसून मेळना. आनी दोनूय डायरेक्टर आसा तो कॉमन डायरेक्टर आसा, नॅशनल लेवलचो डायरेक्टर आसा तोय शानबाग आसा, गोवा डायरेक्टर आसा तोय शानबाग आसा. सो हे जे कितें स्पश्टीकरण म्हाका गोवा गव्हर्नमेंटा कडच्यान जाय. सुदीन जॉब स्कॅमाची CBI चौकशी मागता. बाबुशान म्हटलें त्या प्रमाणे 70 कोटीची म्हणजे बोपोर्सा पेक्षा कितल्याशा पटींनी हो घोटाळो मोठो आसा. सो म्हाका एक गोश्ट नाका आशिल्ले विशय आमी घेवन ये. जे सत्य आसा तें लोकां फुडें आयिल्लें आसा. जे सत्य आसा ताजेर आमकां जेन्ना कळ्ळें तेन्ना मगो पक्षान CBI इन्क्वायरी मागल्या. ही CBI इन्क्वायरी मुख्यमंत्र्यान करची. पक्षांतरा करतल्यांक खंय हे खेप लोकांनी घरा धाडपाचे. म्हाका उडयो मारता तांकां उमेदवार पळयता एकामेकाचे तांकां पयलीं उडया. उमेदवार नांव सांगपाची गरज ना, तुमकां कळटा नांव. म्हाका उडयो मारता तांकां उडया म्हूण सांगतले. तांकां जे आतां उमेदवार हेवटेन तेवटेन करता पळय तांकांय उडया म्हूण सांगता. सामकें 100%. आनी जे उमेदवार करता तांकां उडोवपाक हांव पयलो आसतो. प्रुडंटा खातीर चेतन गवस.
आप सांगता ते करता. सुप्रीम कोर्टात गोयची मायनिंग केस सुनावणेक हाडटा म्हणून दिल्लीचो मुख्यमंत्री केजरीवालान उतर दिल्लें. ताणे सिनियर काउन्सिलाक घालून केस सुप्रीम कोर्टाच्या लिस्टार हाडली. ताचेर सुनावणी जावन फुडली सुनावणी जानेराच्या पयल्या सप्तकात थारल्या म्हूण आप सांगता. केजरीवालाक जमता जाल्यार मोदीक कित्याक जमना? मोदीक खंय तें करपाचें ना. मोदीजीन क्लियर करचें 19 तारखेक मायनिंग केन्ना सुरू करतले ते प्रोसेस न्ही मायनिंग सुरू स्टार्टिंग मायनिंग केन्ना करतले तेका जर जाय आशिल्लें जाल्यार सुप्रीम कोर्टांतली केस जी आसा ती केन्नाय अर्ली हियरिंग अयोध्या सारकी जर केस हियरिंगाक येवंक शकता आनी डिस्पोज जावंक शकता. जर ही केस मोदीजी त्यांचे सरकार त्यांचो एजी अटॉर्नी जनरल हे सगळे जे आसात ते काडू शकताले पण तांकां इंटरेस्ट ना. केजरीवालजीन म्हाका आश्वासन दिल्लें की तुमचे जे सुप्रीम कोर्टाचे मॅटर आसा ते आपूण बेगीनच्या बेगीन हाडपाचो प्रयत्न करता आनी सॉर्ट आउट करपाचो. हांव ताका थँक्स इतक्याकच लागून दिता की ताणे आपले सिनियर काउन्सील घालून ऑलरेडी मॅटर सुप्रीम कोर्टाच्या बोर्डार हाडली. ताजे एक हियरिंग जालें आनी त्या हियरिंगात ताणें क्लियर केलें की आमी ही जी मॅटर आसा ती 1st वीक ऑफ जानेवारी परत सुप्रीम कोर्टात हियरिंगाक हाडटले. हें जजान त्या दिसाक कन्फर्म केलें. आप पार्टी जी आसा जे सांगता ते करतात आमचो जो उद्देश आसा आमी जे कमिटमेंट करतात ते करतात हे प्रूव जाता. सरकार नोकऱ्यो विकता म्हणून मोठो बोवाळ आणि मूठभर सरकारी जॉबांक हजारांच्यो झुंडी. GHRDCन सोसायटी सकल 300 कामगारांचे पोस्ट काढल्या. मजदुराच्या पोस्टांक 3000 मायज उमेदवार. सगळे 70 कोपाड्ड्या फार्मार हुमकळटा. सरकारान भुरग्यांक जॉबांक पातीशेर केल्ल्यान खंय कामगारांच्या पोस्टांक ग्रॅज्युएटांच्यो लायनी. GIDC मार्फत जे सोसायटी अंडर भुरगे घेवपाचे आसले ते भुरगे हांगासर गर्दी भुरग्यांनी केल्ली आसा आनी ते ग्रॅज्युएट देखील भुरगे हांगा येयल्ले आसा आनी त्या कामगाराचे पोस्ट आसा 104 आनी हांगा 5000 लोक जमलेले आसा. म्हाका दिसना सरकारान ही अशी फकाणां करपाची. इतकी बेकारी जी वाडल्या आयज हांगासर 70 पुऱ्या गोंयांत आनी हे जे आसा ते पोस्ट जे काडटा ते कशें कितें काय कळना. हे लोक पब्लिकेची ह्या लोकांची फकाणां करता सरकार का कितें ते काय कळना. जे आयज अक्षरशः हांगा कोपाड्ड्या फार्माचेर तुमी पळोवंक शकता की कितलेशे 5000 संख्येन लोक येयल्ले आसा. इतले मजगती PWD खात्याचे कॉन्ट्रॅक्टावेले TA IT स्टाफ मुख्यमंत्र्या कडेन पावले. मुख्यमंत्री म्हणटा खंय फक्त कॉन्ट्रॅक्ट वाडोवंक शकता. सीएमान सांगला एब्जॉर्प्शन इज नॉट पॉसिबल. तेणें आमकां एग्जाम्पल दिलें मेडिकलाचें. ते दोतोर आसा म्हणपा 15 वर्स काम करता सो तांकां आजून एब्जॉर्ब करपाची सुविधा कांयच ना म्हणून सांगता. ते 15 वर्स कॉन्ट्रॅक्ट बेसिसाचेर काम करता तांकां तशी इक्वल पे इक्वल सॅलरी मेळटा. तर तो म्हणटा आपूण तेजें कांयच करपाक शकना. तुमचो इनिशियल जो अपॉयंटमेंट प्रोसेस आसलेलो तो टोटल रॉंग आसा म्हणटा. तो म्हणटा कांयच जायना आपूण जाय जाल्यार तुमचो 1 वर्साचो कॉन्ट्रॅक्ट रिन्यू करता आनी तुमची सॅलरी जाय जाल्यार आपूण मॅटर आपूण तुमचो पळयता म्हणटा. बट वॉट एवर यू आर डुईंग नाव तो हो स्ट्रायक एंड दीस शूड बी स्टॉप. फाल्यां आमकां कितें जालें आमच्या फॅमिलीची रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेतलो? आमच्या भुरग्यांची रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेतलो? फुडें आमचो जो स्ट्रायक आसा तो कंटिन्यू आसतलो कित्याक हो जस्टीस न्हू. पळया सीएमा आमची काळकूट येता जाल्यार जॉब एप्लाय करता आसतना प्रत्येकान विचार करपाचो हो जॉब एप्लाय करतरी आपल्याक कितलो त्रास जातलो. एप्लाय करता खूब तरे जॉब आसता न्ही. कॉन्ट्रॅक्ट जॉब आसता, 11 म्हयन्याचे जॉब आसता, ऑटोमॅटीक रिन्युअल जॉब आसता. बीजेपीत करप्ट आणि सेक्स स्कॅन्डलिस्टूय आमदार आसात हे सिद्ध. इतले आसूनय लोकांनी वेचिल्ले फुडारी बीजेपीत वतात. मात तळागाळातले नवे फुडारी गोवा फॉरवर्डात येतात. बीजेपीच्या या फुडाऱ्यांक परत आमदार करूंक गोंयकार पिशे न्ही. नीज फातोड्डेकार ग्रुप करून कांयच फरक पडचो ना. विजयाचो दामूक थोमणो. प्रधानमंत्र्यान खंय आदी गोंयच्या जॉब स्कॅमाचो निकाल लावचो. हांवें काल कॉल दिल्लो आहा प्रधानमंत्र्याक. धर तो खरोच मानता की न खाऊंगा न खाने दूंगा हे जर ताजो फक्त स्लोगन न्ही जाल्यार ताणें गोंयांत येवचे पयलीं ह्यो ज्यो नोकऱ्यो विकल्या तांचेर एक्शन घेवची. म्हणटकर आतां भ्रश्टाचारी जनता पक्षाच्या नांवांतल्यान
आतां ही बलात्कारी जनता पार्टी जाल्ली आहा गोंयांत. इतलें सगळें आसून लिडर हे पक्षान जॉईन जातात. लिडर म्हळ्यार कोण? निवडून आयिल्ले लोकप्रतिनिधी. निवडून आयिल्ले लिडर बीजेपीन वतात. तळागाळांतले जे लिडर, फुडाराचे लिडर आहात, जे गोंयचे खातीर कितें तरी विचार करतात, बरो विचार करतात, हे आमचे असले पक्षान जॉईन जातात. हें कित्याक? कितलेय पयशांनी जर निवडून आयिल्ल्या आमदारांक घेतले, ते आमदारांक घेवन सरकार गोंयांत स्थापन करपाक गोंयकार पिशेली. ही जनता फक्त लिडर मायग्रेट जाले म्हणून ते पक्षाक मत मारताले आनी बीजेपीचे कार्यकर्ते हे खपून घेतले. सारकें सोंपेंच अशें कोण येता ताका भितर एक्सेप्ट करतले अशें जायना. हें आमी पळयलेलें आहा. बीजेपी इम्प्लोड जावंक लागल्या भितरल्यान. रिवोल्ट जाता आनी इम्प्लोड जावंक लागता. एक दोग जाण ST लिडर जॉईन जाले म्हणून शो मारपी. तांकां 500 लिडर जेन्ना आमी जॉईन केले, 500 यूथ जेन्ना जॉईन केले, एक मूळ गोंयकाराचो एकवट म्हणून घडोवन हाडलो. ह्या मूळ गोंयकाराच्या एकवटाक उत्तर म्हणून दिवपाक नीज फातोर्डेकार म्हणून ताणें केलें. नीज फातोर्डेकार म्हळ्यार कितें? नीज फातोर्डेकार म्हळ्यार फातोर्डेचेच न्ही आनी मूळ गोंयकारूच न्ही, म्हळ्यार STच लोक न्ही हे. पूण एक कोणूय बी हांकां एक करून एक फेस्त अशें केल्ले भशेन दाखयलें. लिएंडरा भशेन हांवूय एक प्लेयर. आपल्याक मांद्रेच्या दरेका तरणाट्या भितरल्या प्लेयराक वयर काडपाचो आसा म्हणून मगोचो जीत सांगता. दिल्ले उतरा प्रमाण जितान मांद्र्या खातीर MGP चषक क्रिकेट सर्त दवरल्या. 9 टिमी वांटेकार. सर्तीची जर्सी आनी ट्रॉफी उक्तावण जालें. सुवाळ्याक TMCचो फुडारी, टेनिस प्लेयर लिएंडर पेस आनी अभिनेत्री किम शर्मा आशिल्ली. स्पोर्ट्स आयज हांगा येदोळ्ळो स्पोर्ट्समॅनूय आसा आनी हांवूय एक स्पोर्ट्समॅन, पूण तेच्या फुड्यान खूब कमी, कांयच न्हू. तरी पूण स्पोर्ट्स म्हटल्या खातीर आमकां एक उमेद येता. कसलोय स्पोर्ट्स जावं तो, जावं हांव व्हॉलीबॉल प्लेयर आसलो सुद्दां, एक्स व्हॉलीबॉल प्लेयर म्हणचो पडटा, एक्स व्हॉलीबॉल प्लेयर आसलो सुद्दां जाल्यार ते रगतान म्हणटा तो स्पोर्ट्समॅन, स्पोर्ट्स स्पिरीट आसता ती केन्नाच मरना. इलेक्शन्स आसात, इलेक्शन जावं दी, इलेक्शन जाल्या उपरांत आमचो इमिजिएटली प्लॅन सुरवात जातलो. म्हाका दिसता म्हाज्याहून चड लिएंडर तुमकां सांगतलो, कित्याक आमी खूब वगत डिस्कस केला. बहुत सालों से हम जीत को सपोर्ट करते आए हैं क्योंकि उनकी जो सोच है, उनका जो विचारण है, वो जैसे अपना करना चाहते हैं काम सोसाइटी में, हम उसमें बहुत बिलीव करते हैं. When I'm back here for the finals to watch, I guarantee you there'll be a very special announcement that will be made to produce champions from Mandre. हे बुलेटिनींतल्यार सोंपता. प्रुडंटाक लायव्ह फॉलो करात. वेबसायट, ट्विटर ॲप, फेसबुक पेज, टाटा स्काय ॲप, जिओ TV ॲपार. 4 चौकात मास्क घालात, विस्कळ भोवात, सॅनिटायझर वापरात, वाशिनाचे 2 डोस घेयात. बी प्रुडंट. देव बरें करूं. तुम्ही पळयतात प्रुडंट. यू आर वॉचिंग प्रुडंट.